I am Dr. Pritam Naik, Health Officer of Primary Health Center, Aldona. I need not tell all of you how the COVID epidemic has played havoc with our lives over the past 2 years, but fortunately now we see that the cases are going down. They are very less, and at least for time being it looks as if it is well under control. And lot of credit goes to the COVID vaccine, I must say. COVID vaccine, as you all know, we started giving to people from last year. And first we started with the health worker, then frontline worker, then senior citizen, and slowly it became open to all above 18, and the vaccine was Covishield. After that, this year from January, we started vaccinating children. For children in the age group of 15 to 18 years, the vaccine was Covaxin, and we gave it in the schools. Now, in the month of March, government started giving doses of Corbevax vaccine to children in the age group of 12 to 14. But unfortunately, at least in our Aldona area, we have not got a very good response, I must say. So, and especially for Corbevax, because this happens to be exam time also. So, we have found out that the vaccination coverage is quite less. For Covaxin, it is just around 60 to 70%, and for Corbevax, it is even less. So, what I have decided to give the benefit to all the beneficiaries, I will have camps at the primary health center on coming Monday, that is 4th of April. We are having camp for Covaxin, and on 5th of April we have a camp for Corbevax. So on Monday 4th of April, children in the age group of 15 to 18, of course those who have completed 18, they can go for Covishield, but those who have not completed 18, these children are eligible to take Covaxin. And all those in the till the children all born in the year 2007 are eligible for Covaxin. परत सांगता कोंकणीन 15 ते 18 वर्सां पिरायेची भुरगीं जांकां 18 कंप्लीट जावंक ना अशी भुरगीं येवन कोवॅक्सिन ह्या वॅक्सिन घेवंक शकता. सोमारा 4 तारखेक आमी हो कॅम्प दवरला. सकाळचे 9 ते 12 रजिस्ट्रेशन करतलीं आनी वॅक्सिन दितलीं. भुरग्यांनी आधार कार्ड आनी एक मोबायल नंबर घेवन येवपाचें. जाणीं वॅक्सिन घेवंक ना, समजा फर्स्ट डोस घेतला, सेकंड डोस घेवंक ना, ताणीं येवं येता. कोणें घेवंकूच ना ताणीं येवं येता. सो हो कॅम्प आमी ऑर्गनायज केला आमच्या हांगा प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोनान कोवॅक्सिनाक सोमारा 4 तारखेर. सो सगळीं पेरंट्स, तुमची भुरगीं किंवा तुमच्या शेजारचीं, तुमच्या सोयऱ्यां भितर, इवन भुरग्यांक हांव अपील करता, तुमी कोणें घेवंक ना, कित्याक कितलेशेच भुरग्यांनी ऑलमोस्ट हांव म्हणटा 70% आतां घेतला, आनी ती वॅक्सिन सेफ आसा हें प्रूव जालां. आनी तुमी सगळ्यांनी आतां पळयलां की वॅक्सिन घेतिल्ल्या कारणान केसी कमी जाल्यो, कॉम्प्लिकेशन कमी जालीं, हॉस्पिटलायजेशन कमी जालें, डेथ कमी जालें. सो डेफिनेटली हे वॅक्सिनाचो इफेक्ट आसा. आतां कोणीय म्हाका आर्ग्यू करतलो वॅक्सिन घेवनूय कोवीड जाता, ना म्हणना हांव, जाता, पूण कॉम्प्लिकेशन जायना न्ही, हें म्हत्वाचें. आनी आमचे कडेन दुसरो कांय उपाय ना. आनी हे फ्री वॅक्सिन जे गव्हर्मेंट दिता ते कित्याक घेनासतना रावप. आनी जाणट्यांनी सगळ्यांनी ऑलमोस्ट घेतला, तेन्ना आतां भुरग्यां खातीरय फुडें सरा. म्हणटकच सोमारा कोवॅक्सिनाचो कॅम्प, 9 ते 12 रजिस्ट्रेशन, आनी मंगळारा कॉर्बेवॅक्स ह्या वॅक्सिना खातीर कॅम्प, जे 12 ते 14 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक. सो जी 2008 बर्थ जाल्या, 2009 बर्थ जाला तांचो, आनी 2010 जांकां वॅक्सिन घेता त्या दिसा 14 वर्सां कंप्लीट जाय, 14 वर्सां पिराय कंप्लीट आसूंक जाय, जाल्यारूच तांकां मेळटली. म्हणजे 2010 नोव्हेंबरान जाल्ले भुरग्याक तुका आतां जावची ना, नोव्हेंबरान जातली 14 वर्सां, ताका मेळचें ना. सो वॅक्सिन घेवचे पयलीं 14 वर्सां कंप्लीट जाल्लीं आसूंक जाय. अशीं भुरगीं मंगळारा येया. टायमींग सेम, 9 ते 12 रजिस्ट्रेशन आमचें, आधार कार्ड आनी मोबायल नंबर घेवन येवपाचो. आनी हें चड करून फर्स्ट डोस, कित्याक आमी तें आतांच सुरू केलां, पूण एक्झाम जाल्ल्या कारणान आनीकूय पुअर रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळा. म्हणून हांव अपील करतां, फुडें सरा आनी वॅक्सिन घेया. ही वॅक्सिनां सेफ आसा, इफेक्टीव आसा, आनी ती हायर ऑथॉरिटी म्हणजे मिनिस्ट्री लेवलचेर ट्रायल बी जावनूच ती अशी कम्युनिटीन दिवपाक तांणी फुडें हें केलें, म्हणजे दिवपाचें केल्या. ओगीच कोणाक मनाक मारली म्हणून काडून ती वॅक्सिन घेवं ना, अशे खूब रुमर्स हांव आयकता स्कुलांतल्यान की बरी न्ही वॅक्सिनां दिवं नाका, प्रेशरायज करता स्कुलांक थोडे लोक, तुमी स्कुलान दिवं नाका. सो अशें करून कशें जातलें. आनी तुमी वॅक्सिन दिनासतना दवरता भुरग्यांक, आनी त्या भुरग्यांक फाल्यां समजा अजुनूय प्रेडिक्शन आसा की 4th वेव येवंक शकता. आमी मागता देवा कडेन की येवं नये 4th वेव, पूण समजा आयली, कित्याक खूब कंट्रीनी ऑलरेडी केसी सुरू जाल्या, आनी तशी ती आयली आनी ही भुरगीं सांपडलीं ते कोविडाच्या कचाट्यान, जाल्यार कोण जबाबदार? हे अशे रुमर स्प्रेड करता ते लोक घेतली जबाबदारी? तेन्ना आमी हांगा इरिस्पॉन्सिबल न्ही. आमकां हायर ऑथॉरिटीची इन्स्ट्रक्शन आसा, आनी आतां तर इतले वर्सभर जालें वॅक्सिन दिता आनी सेफ्टी कळ्ळ्या, अशें कांय सांगपा सारकें व्हडले सायड इफेक्ट मेळूंक ना. आनी भुरग्यां मदीं तर आनीकूय कमी आमकां सायड इफेक्ट आढळून आयल्या. सो हांव अपील करता परत एकदां, हाजो लाभ घेया आनी भुरग्यांक वॅक्सिन दिनासतना दवरूं नाकात.
कारण आतां वेकेशन SSC एग्जाम जाल्ल्या कारणान स्कुलान एखादी आमकां रोखडी सेशनां घेवंक मेळत म्हणून हांवें मुद्दम हो कॅम्प ऑर्गनायज केला सोमारा आनी मंगळारा. आनी कसो रिस्पॉन्स येता ते प्रमाणे जाय पडल्यार मागीर आमी आनीकय वाडयन, पूण सद्या तरी हांवें सोमारा कोवॅक्सिनाक कॅम्प आनी मंगळारा कोर्बेवॅक्स वॅक्सिनाक कॅम्प. कोवॅक्सिन म्हणटा ते 15 ते 18 2007 इयरान बर्थ जाल्ली भुरगीं येवंक शकतात त्या दिसा, आनी 2008, 9 आनी 10 10तली कशीं 14 वर्सां आपली 14 वर्सां तांकां कंप्लीट जाय अशीं भुरगीं येवंक शकतात. ट्यूजडे 9 ते 12 रजिस्ट्रेशन. सो सगळ्यांक परतून एकदां म्हजें विनंती, तुमी प्लीज ही मेसेज स्प्रेड करा. तुमची स्वताची भुरगीं शेजाऱ्यांची मुद्दम येवन हो लाभ घेया. हांगा आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर ऑल्दोनान हो हांवें कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा 2 दीस. सो नमस्कार. तुमचे कडल्यान कोऑपरेशन मेळटलें अशी आस्त बाळगिता. कोवीड स्पेसिफीक बिहेवियर जो मास्क, सोशल डिस्टन्सिंग, सॅनिटायझेशन हें चालू उरूंकूच जाय, पूण त्या बरोबरीन हें वॅक्सिन जो एक इफेक्टीव उपाय आमच्या हातान आसा ताजो लाभ प्रत्येकान घेवचो अशी तुमकां परत एकदां म्हजी कळकळीची विनंती. थँक्यू.